न्हंयेत बुडून मरपाच्यो घडणुको सत्तरीत वाडत आसात। निमित कसलें आसूं, पिकनिकेचे वा इश्टा बरोबर मजा करपाचें, ल्हान भुरगीं जीव घडोवपाक लागल्यात। पंचायत सरकारान ते कडेन सिरियसली पळोवपाक जाय, थळावे मागतात। 70चो बळींचो आंकडो दिवपाचो जालो जाल्यार फाटल्या वर्सा 6 जाण बुडले। अंदू चौगांनी जलसमाधी घेतली। पंचायत आसूं वा सरकार अशे तरेन न्हंयेनी बुडून मरपाच्या घडणुकांचेर शासनाचो उपाय कित्याक काडिनात काय असो लोकांक प्रश्न पडला। अशें कितें घडलें काय यंत्रणा मिटिंगो घेवन सगळें कितें नियंत्रणात हाडल्या वरी करता, प्रत्यक्षात खंयचे कडेन कांयच जाल्लें आसना। ना पुलीस पेट्रोलिंग, ना सुचोवणी तकटे। भुरग्यांचे बळी गेले काय पालकांक दोश दितात। सरकार कितें करता? 70 हांगासर ड्रावनिंग केसी दिसान दीस वाडत आसात। कितलेशेच लोक भायले जे आसा जे म्हादई रिवर जी आसा थंयसर न्हांवपाक येता, तांकां अंदाजूय नासतात। येतना सोऱ्याच्यो पार्ट्यो करपाक म्हणून हांगासर येतात, न्हातना बुडटात आनी मरतात। गेल्या वर्सा 6 जाण बुडून मेले जाल्यार ह्या वर्साचो आंकडो जावन आहा 4। एकलो धड्यार, एकलो मोवाच्या गुण्यार आनी तिसरे QR जो आसा बिरोण्या गांवांत म्हादई रिवर जी आसा थंयसर 2 जाणांक मरण येयलें। ह्या संदर्भात आमी सरपंचाकूय विचारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार सरपंच पंच कॅमेराच्या मुखार उलोवपाकूच पळयनात। तेंच्यांनी सगळ्यांनी काडले आनी पुलिशेच्या माथ्यार मारले। हे खंय सगळें काम पुलिशेन पळोवपाचें खंय। आमचे हांगासर कसलोच रोल ना। पुलिशेन खंय हांगासर दिसा शेनवार आयतार ज्या टायमार हांगासर पेट्रोलिंग करपाचें 2 जाण पुलीस हांगा डिप्लॉयड करपाचे आनी PCR व्हॅन जी आसा ती हांगा विजीट करपाचे। म्हाका जर दिसता पंच सरपंच इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा जे गांवचे पंचायतीचे, तेंचें काम फक्त टेंडर काडप, ब्युटिफिकेशन, रिटेनिंग वॉल, लोकांक लायसन्स दिवप काय कितें, आनी कितेंच तांकां पडोन गेलेलें ना काय कितें, हो एक मोठो प्रश्न पडटा। लोकांची मागणी आसा की हांगासर सायनबोर्ड लावचे पंचायतीन, हांगासर स्विमींग अलाव ना म्हणून, बॅरिकेडिंग करची, लोकांक गाडयो भितर हाडूंक मेळच्यो ना अश्यो, आनी हांगासर 2 पुलीस डिप्लॉयड करचे। 70 हांगासर बिरोण्या पंचायत जी आसा ती अडवय गांवांत हांगासर पुलीस बीट पोस्ट आहा। असो बीट पोस्ट खंयसर गोंयान हांगा खंयसरूच ना पंचायतीन। जो एकमेव असो बिरोण्या गांवांत, बिरोण्या पंचायतीन अडवय गांवांत आसा। कितलीशींच वर्सां जाली हो बंद आसा। इनॉग्रेशन जाल्या उपरांत 1 म्हयनोच पुलीस थंय हाडले, मागीर पुलीस खंय गायब। कित्याक थंय पुलीस पावना तें आमकांय खबर ना। आतां पळोवया हांगासर सायनबोर्ड केन्ना लागता ते। पंचायत हेजेर कितें करता, पंच सरपंच जो आसा तो कितें करता ते पळोवया। 70 बुडून मरपाच्या घडणुकांचेर पत्रकारांनी विचारले, त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान केल्ले आवाहन आयकात। म्हणजे सगळ्या लोकांक आनी पेरंट्सांक कळवणी आसा की गोंयांतले ज्या ज्या जाग्यार स्विमींग अशा पद्दतीच्यो न्हंयो उथळ आसात आनी पिकनिकेच्या निमित्तान जे लोक वता ते पेरंट्सांनी अशा पद्दतीच्या भुरग्यांक अशा डेंजरस जाग्यांचेर धाडचे न्ही। आमी वेळच्या वेळी अशा पद्दतीच्या डेंजरीस जाग्यांचेर बोर्ड लायल्ले आसा, इट इज अ नो स्विमींग झोन म्हणून, आनी तरी सुद्दां लोक स्विमिंगाक वचपाक न्हांवपाक थंयसर प्रयत्न करतात, न्हातात आनी अशा पद्दतीन इन्सिडंट्स जातात। अत्यंत दुर्दैवी घटना पयर जी कुडचड्या वेळी काणकोणाच्यान घडली, म्हाका मना पासून म्हाका खूब वायट दिसता। बट सरकार आपल्या परीस ज्या ज्या जाग्याचेर प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय त्या त्या जाग्याचेर प्रिकॉशन्स घेत आसता। पण हांव लोकांक अपील करता की लोकांनी सहसा खंयसरूच असल्या पद्दतीन ज्या जाग्यार सेफ्टी ना त्या जाग्यार स्विमिंगा खातीर उतरचें न्ही, ही म्हजी रिक्वेस्ट। अशें बॅन बीन करतले खणी बीन आहा पळय तसले ऑलरेडी केल्ले आसा।